उदकाची गळटी थांबोवंक डिजिटल मिटर हाडटा म्हूण पीडब्ल्यूडी मंत्री निलेश काब्रालान फाटल्या विधानसभेत सांगिल्ले. पीपीपी तत्वाचेर हे मिटर हाडपाचे सरकारान थारायल्ले. डिजिटल मिटराक लिकेज आसत जाल्यार ते नदरेक हाडून दिवचे म्हूण तेन्ना मंत्र्यान सांगिल्ले. उदकाची जावपी लिकेज थांबोवपाक डिजिटल मिटर हाडटा म्हणून पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर निलेश काब्रालान फाटल्या असेंब्लीन सांगलेले. PPP model means public private partnership ह्या तत्वाचेर हे डिजिटल मिटर हाडटा म्हणून निलेश काब्रालान सांगलेले. डिजिटल मिटर जर लिकेज आहा तर ती सरकाराच्या नजरेन हाडून दिवपाचे तेन्ना मंत्र्यान सांगलेले. Henceforth, we'll also in the next 2-3 months we'll also have water leakages inside it, where as MLAs, because see, it's not that we are not doing work or my department is not doing work. Leakages of water supply, wherever the leakage is to be posted on that. We are going to have a mechanism where control, we are going to change meters on a PPP mode, sir, where there will be no problem to our consumers. But with that system, we will be able to monitor our leakages. We today, as of today, Speaker sir, we have 39% NRW water, non-revenue water, and I intend to do on a PPP mode where the tender will be floated in such a way that the person will have to put meters all properly again at his cost, maintain them at his cost. Any new connection also the meters will be provided by him. We produce around 600 MLD water, 585 to 600 MLD water every day, Speaker sir. And after producing so much of water, we have so much water shortages. So if you go to see 40% of 600, that means we are wasting around 200 plus MLD water, Speaker sir. आता हे पळयात. सांतिनेजांतल्या सरकारी क्वार्टर्सांतल्या डिजिटल मिटरांक गळटी लागला. सकाळच्या टायमार थंय सावन उदक व्हांवता. उदकाची गळटी सरकाराच्या नदरेक हाडून दिवपाक ॲप तयार करपाचो सरकाराचो प्लान आशिल्लो, मात तो ॲप अजुनूय तयार जालो ना. रस्त्या वयले खड्डे भिजोवपाक जसो जेट पॅचराचो एक ऑनलायन सिस्टम एक जो गव्हर्मेंटान रेडी केल्लो, तसोच उदकाची लिकेज थांबोवपाक एक ॲप रेडी करपाचें अशें मिनिस्टरान त्या टायमार असेंब्लीन सांगिल्लें, बट तो ॲप अजून कांय रेडी जावंक ना. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस.